बीजेपी टेक्निकल हिंदुत्व करता अशें तशेंच जालें न्हू. आतां तेणी म्हटलां आतां मोविन कुदिनो आतांचो लिडर न्हू. मोविन कुदिनो कितल्या वर्साचो लिडर कळ्ळें. आनी तो प्रावडली पयलीं सांगतालो बाबा आपलो धर्म हे ते आनी मायनॉरिटी खातीरूच ताका टिकेटी मेळटाले न्हू. आयज बीजेपीन वचून ताका दिसता की एक तर तो मिनिस्ट्री गेल्या नाल्यार खंयच्या तरी 1-2 नंबराचेर येवंक सोदता. म्हणजे तुमी खंयच्या तरेन पावल्या तें पळया की जर सत्ता जाय नाल्यार सत्ता वयतली म्हणून म्हाजो धर्मय विसरून गेल्यात. आनी त्या धर्मा खातीर म्हाका दिसता की एक तर तेंच्यांनी ताका कन्वर्ट केला कळ्ळें. ताका सांगला आसतलें अशें अशें घाल तुजे कपडे बिपडे ते चेंज कर तुका RSSचे बी कितें येयला आसतलो फोन बी तांकां आं ऑर तो स्वताच बाटला आसतलो. आतां स्वता बाटता हें आमी केन्ना आयकुंकूच ना कळ्ळें. पोर्तुगेजाच्या टायमार तें जाता लोकांनी कन्वर्जना खातीर आपले जीव सुद्दां दिले धर्म सोडूं ना कळ्ळें. आमी वाचता शिवाजी महाराजाचे वाचता संभाजी महाराजाचे वाचता. संभाजी महाराजाक कन्वर्ट करपाक गेले तेन्ना तेचे म्हाका दिसता हाल करून दोळे सुद्दां हे केले. हे बीजेपी वोटिंगाच्या टायमार शिवाजी आनी हेजे उलयतात. संभाजी महाराजाची हिस्ट्रीचेर वाचता सगळ्यांक पळयता की संभाजी महाराजान आपलो धर्म चेंज करच्या खातीर मोगलां कडेन सरेंडर करूंक ना. आपले दोळे सुद्दां दिल्ले आसा. ताका हाल करून तेचे हे केल्ले आसा. आनी आयज कितें चलता आयज आमी ते म्हणटात आपूण हिंदू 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 करून ह्यात तुमी ह्याचेर चलतात. खंयच्या धर्माचो जावं तो तुमकां जाय तुमी सरकारान घेतल्यात ताचो तुमी यूज करून घेतल्यात डेव्हलपमेंटा खातीर घेतल्यात करा. आतां तुमचें डेव्हलपमेंट जायना तांकां आतां इतली आशा जाल्या की तुमी अशें करूंक जाय. एक तर तुमी कन्वर्ट जाया नाल्यार स्वता बाटा नाल्यार बाटून घ्या अशें जाल्लें आसा. धर्मांतरण चालू आसा जालेंच न्हू. स्वता पयलीं बाटयताले आतां स्वताच बाटता. आतां कितें बाटता तें म्हाका खबर ना. तेणी गोमुत्र घेतला काय खंयचें मुत्र पिवन ते बाटयतात. बैल आणि बाळदुत्रीचे प्रेसिडेंट हेच्या पयलीं प्रेसिडेंट आसले कार्यकर्ते आसले कोणाचे कितें विशय घेतलेले ना. आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट सत्ता आसूं नाल्यार ना आसूं 12 वर्सां जे लोकांचे विशय आसा ते घेवन आमी आमचे कार्यकर्त्यांनी ब्लॉक प्रेसिडेंटाक जावं बारीकशे आमचे आवाज केला. हे आमी केन्ना पळोवंक ना. हे कारण हे जे कार्यकर्ते हे केल्या पळय हे कलेक्शन एजंट स्वताचे जे हेंच्यांनी केल्या. आतां मर्जीतले कित्याक मर्जीतले आसले उपरांत तो बॅगा सारकी कलेक्ट करतलो सगळ्या सारके हप्ते दितलो म्हणून तांकां मर्जीचे जाय. बरे कार्यकर्ते नाका बाबा हे काम जावंक ना हे करूंक जाय हे कार्यकर्ते नाका. तांकां कार्यकर्ते नाका तांकां स्वता कलेक्शन एजंट जाय हो म्हाजो आरोप आसा. आतां दुसरें म्हणटा ते की विश्वजितान आनी मोविन कुदिनोन एक स्टेटमेंट केलो की तानावडे आमकां जाय. तानावडे आनी विश्वजितान दोगांनी मोविन कुदिनोन आनी खूब जाणांनी सांगलें की आमकां तानावडेच्या परस आनी कोण केपेबल ना. आतां तुमचे कडेन कोणूच केपेबल ना. चीफ मिनिस्टराच्या सकट कोणूच केपेबल ना कळ्ळें. हेचेर दिसून येता आनी हे तेंच्यांनी उघड केला. कारण जेन्ना आपूण एक लिडरशीप 5 वर्सां चलयता तेन्ना प्रत्येक एका दुसऱ्यांक लिडरशीप तयार करप आसता आनी तेच्या खातीर वयर चडप. तुमच्या कडेन लिडरशीपूच ना मरे म्हणून हे उलयल्ले पडले. कारण विश्वजीत म्हणटा तो बीग लिडर मास लिडर तो कळ्ळें. ताका खबर आहा की हेंच्या कडेन लिडर ना म्हणून तिणी म्हणटा तानावडेकूच दवरे बाबा आमचे सगळे आयकता आमचे TC बिटले सगळे कलेक्शनूय बरें जाता म्हाकाय बरें खावपाक मेळटा कळ्ळें. विश्वजिताकूय बरें खावंक मेळटा मोविनोकूय बरें खावंक मेळटा म्हाकाय तरी खंय तरी दवर. तानावडेक बरो म्हटलो परत ताकाय फाल्यां चीफ मिनिस्टर कितें करतलो म्हूण ताका आशा आहा. कारण तिणी पळयलां काँग्रेसीसून येयला आनी RSSची मागीर चड्डी घालता तो कळ्ळें. आतां हितून कसली चड्डी घालता ती खबर ना कळ्ळें. RSSची काय कितें कसली घालता ती कळ्ळें. अशेंच जातलें फाल्यां हे घाल कपडे म्हणजे ते घाल कपडे घातले. जर मनीस एक मिनिस्टर जर स्वता आपले रिलीजन हे करू शकता ह्या सत्ते खातीर जाल्यार फाल्यां कपडे सुद्दां आपले चेंज करतले कळ्ळें. आतां तेंच्यांनी म्हटलें की आमची लिडरशीप आहा आमचे हे आहा आनी ते आहा. हेच्या वरसून दिसता की तानावडे म्हणटा पळय तानावडे हो आसा म्हणून तेंच्यांनी हे केला. आतां कित्याक खातीर खबर ना कारण हेंच्या कडेन लिडरशीप ना.
फुडें लिडरशीप ना, म्हणजे तानावडीकूच कर. आनी तेंच्यांनी स्वता उलयला की तेंच्या कडेन फुडें कॅरी फॉरवर्ड लिडरशीप म्हणजे कितें, जर देश आनी बाकीचे जर कितें चलयतले जाल्यार तुजी डावनफॉल लिडरशीप तयार करपाक जाय. आमी डावनफॉलांतसून येयल्ले आसा, आमचे कार्यकर्ते डावनफॉलांतसून येयल्ले आसा, कळ्ळें. आमी एकटाच मनशाक थंय बसूंक ना. आमच्या संघटने बद्दल उलयना कितें, वी आर फॉलोईंग द डेमोक्रेटीक. पण हे कितें लोकांक दाखयता की आमकां 40 वर्साचे भुरगे जाय, आमकां यंगस्टर भुरगे जाय, यंगस्टर आमी हे करतले. कारण हे यंगस्टरांक फटयल्या जॉबाचे पयशे हेंच्यांनी खाल्ल्या. सो म्हाजो आरोप आसा आनी लोकांक गोंयकारांक हे समजोंक जाय, जेन्ना जे पंचायतीच्या स्मॉल इलेक्शनाक सुद्दां हेंकां तुमी पातये नाकात. हे जे ब्लॉक प्रेसिडेंट आहात पळय, ते ब्लॉक प्रेसिडेंट न्हू, ते कार्यकर्ते तुमचें काम करपाक न्हू, ते स्वता तेंचे एजंट जाला, कलेक्शन एजंट. 10 रुपया सुद्दां तुमच्या बॉसांतले काडून व्हरतले. हो म्हाजो आरोप आसा तेंच्यावर. 10 रुपया सुद्दां तुमच्या बॉल्सान आसा न्हू, ते काडून व्हरतले. सो तेंकां पातये नाकात. ते स्किमी बिमी तुमकां केन्ना मेळचेच ना. सद्या कोणाक स्किमी दिल्यात तेंचे अजून पयशेय पावना. आनी आयज तरी आमी पळयता की क्रायसीस म्हणून, म्हणजे एक पॅन सुद्दां घेतले जाल्यार म्हणटा घेवंक मेळचें ना. म्हणजे हे सरकाराचे 12 वर्सान सरकारान हे कर्ज आनी काडून दवरल्या, कळ्ळें. आनी हो चीफ मिनिस्टर आनी आयचो तेंचो कोण जनरल सेक्रेटरी येयला सिंग म्हणून, तो सांगता की प्रमोदान बरें चलयला. कितें बरें चलयला? करप्शनाची बॅगां घेवन तुमकां दिल्लेली आसा, कळ्ळें. पूण तुमचें बरें चल्लां न्हू, सरकार बरो चल्ला, लोकांक बोलता कांय ना. ही अशी परिस्थिती केन्ना येयल्ली? आमी काँग्रेस गव्हर्मेंटान, आमी सरकार आसतना आमी पळयला की अशें केन्ना येवं ना. क्रायसीस अशें केन्ना येवं ना फर्स्ट हिस्ट्रीन. सरकार आमी 35 वर्सां गोंयांत चलयला, काँग्रेसीन चलयला, अशें केन्ना येवं ना. सो हांव मागता की लोकांनी अलर्ट जावचे. आमची लढो म्हणटा तो काँग्रेसचो चळवळ ही चालूच उरतली, कळ्ळें. आनी लोकांनी आमचेर विश्वास दवरचो. हे जे तेंचे बाटोवपाचे चालले जाल्यार पळय ते तुमच्या घरांत पावतले, कळ्ळें. खंय तरी कम्युनल डिस्टर्बन्स करतले. कारण तेंच्या मिनिस्ट्रीन आनी आतां 33 MLA आसून तेंकां ते सगळे उकडलेले आसा, कळ्ळें. तेंकां खबर आहा. आनी तुमी पळयला तानावडेन एक आमचो सावथाचो मिनिस्टर आलेक्स, तुम्ही पत्रकाराच्या माध्यमातून सांगता, तेजेर टिका केल्या की इज नॉट फिट फॉर द पार्टी सिस्टम, कळ्ळें. जेन्ना तुमी मिनिस्टर करता, यू आर नॉट फिट फॉर द एनीथिंग. तुमचे मिनिस्टर हे फिटूच ना. क्लार्क आनी पिवनाच्या जाग्यार सुद्दां फिट ना ते, कळ्ळें. आमच्या गोंयकारांक तुमी ह्या हिकेक लावपाची तुमची तयारी चल्ल्या सध्या सरकारान. सो येता ते बारीक इलेक्शनाक प्रत्येक जाणांक गोंयकारांक म्हजी अपील आसा की हेंचेर बारीकशें लक्ष दिया, बऱ्या लोकांक निवडून हाडा. कारण आयज आमी पळयता की नाल्यार गोंय, अरे आमचो एक गोंय बरो आसलो असो वयतले. प्रत्येक जाग्यार लूट चल्ल्या. गोंयाचे इकॉनॉमिकल आनी इकॉलॉजिकल डिस्टर्बन्स जाल्लेले आसा.